नेक्स्ट एक टेन्युअर तुम्ही पळयता, यू आर लुकिंग एट वन मोर टेन्युअर 27 वन मोर टेन्युअर करपाची म्हजे भितर पळय कशें की हांव फिजिकली तें करूं शकता, मेंटली करूं शकता आनी म्हाजी एजी म्हाका परमीट करता आतां पळयत जाल्यार म्हजे प्रयत्न आसतले कितें करपाचें आनी टेन्युअर करपाचें आनी त्या मतदारसंघाक जे पळय आसा पळय न्ही त्या मतदारसंघाक कितें नीड आसा आनी त्या मतदारसंघाची जॉग्राफिकल जी पळय स्टडी पळय आसा पळय न्ही खूब आमदार मंत्री आमदार सगळे जाले रे ते कोणा कडेन कितले आसा तें म्हाका खबर ना, तें म्हजे कडेन आसा आनी त्या खातीर हांव ते प्रत्येक कडेन त्या जाग्यार वचून ह्यो गजाली करता. एक सिंपल तुमकां सांग 364 किलोमिटर रस्तो आमच्या मतदारसंघाक तुमी चला आनी सगळ्याक पळया दाखयता प्रत्येक कडेन काम करतना म्हाजें लक्ष आसता आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टर आपल्याक जाता हें जर क्वॉलिटी वर्क्स जालें ना जाल्यार मागीर अडचणीच जातली तुका म्हणून आनी त्या खातीर कितें करता आतां सद्याक म्हाका कोणी फोन बी मारता केन्ना येतना अरे सावड्डेच्यान आमी आतां डायरेक्ट शिरोडेच्यान हांगा येना मरे फोंड्या येना मरे म्हणटा ते अरे कित्याक रे जायना म्हणटा ते आमच्या रस्त्यार म्हणटा आमी येवपा जाल्यार कशें करता आमी सावड्डेच्यान धारनोडेच्यान येता म्हणटा टायम कमी लागता आनी म्हणटा आमकां अडचणी ना म्हणटा गाडयेकूय त्रास ना आनी आपल्याक जिवाक त्रास ना म्हणटा अशे पद्दतीचें काम केलां. सो कितले जितले एस्पिरंट आसा तितले बरें म्हणटा तुमी सावड्डे मतदारसंघात. तुम्ही पळयतात GNH.